सद्याक हांव आहा ओल्ड गोवा हायवेचेर साईबाबा टेम्पला कडेन आनी सद्याक आमी पळोवंक शकता सारको हॅवी पावस पडपाक स्टार्ट जाला आनी वारोय मारता आनी खुबशे बायक्स आहा जे हेंच्यांनी रेनकोट कॅरी करूंक ना ते सद्याक हांगासर सायडीक रावल्ले आहा. IMDन इश्यू केल्ले 22 तारखेक हॅवी पावस पडटलो म्हणून. सद्याक आयज तारीख जावन 21 तारीख आनी आयच्या दिसाक हॅवी पावस पडपाक स्टार्ट जाला. सकाळच्या टायमार मातसो लायट पावस पडलेलो आनी सद्याक तरी सारको हॅवी पावस पडला आनी आतां आमी पळोवंक शकता गोंयांत गरज जाल्ली पावसाची. गरमी वाडलेली आनी जून अशी पावस स्टार्ट जावपा जायलो पूण ह्या फावट लेट जाला पावसाक. पूण सद्याक आमी पळोवंक शकता हॅवी पावस पडटा आनी वयर क्लाउड्सूय बरें ब्लॅकिश टायप जाल्ले आहा आनी आमी थोडे टू व्हिलरांचेर तेंच्यांनी रेनकोट घालून ते ट्रॅवल करता ते दिश्टी पडटा. पूण खुबशे जाणांनी रेनकोट कॅरी करूंक ना ते सगळे हांगासर सायडीक रावल्ले आमकां दिश्टी पडटा. सद्याक हॅवी पावस आनी वारो मारता आनी खुबशे जाण हांगासर गाडी सायडीक घेवन रावला. ते वारो आहा तो खूब जोरान मारता आनी जे टू व्हिलर सुद्दां आहा रेनकोट घालून सुद्दां आहा ते सुद्दां गाडी सायडीक घेवन रावता कित्याक वाऱ्यान बॅलन्स वयता आनी गाडी खंय तरी स्लीप जावन पडोंक शकता. ताका लागून खुबशे जाण आपली बायक घेवन सायडीक रावल्ले आहा. सद्याक आमी हांगासर पळोवंक शकता एकटे चेडूं हांगासर बसीक रावला आनी सद्याक पावस जोरान येता आनी एका गाडीचें वारो मारता आनी हांगासर ताका बस स्टॉप जायना. सद्याक 15 ते 20 मिनटां जालीं ती बसीक रावल्या आनी पावस पडटा म्हणून बसी स्टॉप जायना.
सो सद्याक आमी आहा ओल्ड गोवा हायवेचेर साईबाबा टेम्पला कडेन आनी हांगासर V2 मॉल आहा लागींच आनी सद्याक हेवी पावस स्टार्ट जाला आनी वारोय मारता आनी आजच्या सकाळच्या टायमार खुबश्या चर्चींनी पावस पडना म्हणून प्रेयर जाल्लें आनी सद्याक आमी सांजच्या टायमार पळयता की पावस स्टार्ट जाल्लो आहा. हांगासर एक गाडो आहा, हांगासर समोसा भजी हेबा मेळटा आनी खुबशे जाण सद्याक ह्या पावसान कांदा भजी खावपाक लागून हांगासर आमकां दिश्टी पडटा. आनी पावसाच्या दिसांनी खुबशे जाग्यांचेर अशे रोड सायड जे स्टॉल आसता थंयसर आमकां पळोवपाक मेळटा खुबशे जाण गाडी सायडीक पार्क करून कांदा भजी खावपाक लागून स्पेशली ह्या धाकट्या धाकट्या गाड्यांचेर वयता आनी सद्याक आमी हेच हांगासर पळोवंक शकता. आणि हे झाड बरें दिसता पावसान, रेड कलर फ्लावर्स. पावसान हे झाड भिजतकूच आनी चड बरें दिसता आनी जी फुलां सारकी ब्रायट शी दिसता. फाटल्या दिसांनी आमी गरमी सोंसताले, आतां पावस मातसो हेवी पडला सो आतां मातशी थंडाई आसतली. सद्याक जो पावस आहा ओल्ड गोवा एरियेन पडटा. सद्याक हांव आहा ओल्ड गोवा हायवेचेर, हांगासर साईबाबा टेम्पल आहा थंयसरूच आहा हांव आनी हांगा लागींच V2 मॉल आहा. सो सद्याक पावस चड हेवी जाला आनी वारोय मारता आनी गडगडे मारपाक स्टार्ट जाल्ले आहा. सो सद्याक आमकां एक स्टुडंट हांगा दिश्टी पडटा, तेणें आतां नीट एग्जाम पेपर आन्सर करून ते सद्याक हांगासल्यान पास ऑन जाताले आनी सद्याक ते पावसान फूल भिजल्या आनी सद्याक ते हांगा सायडीक रावतले आनी तेजी बॅगी भिजलेली आहा. जस्ट ते नीट एग्जाम पेपर आन्सर करून आयल्या. सद्याक पावसान ते फूल भिजल्या आनी सद्याक तेजे वांगडा तेजो पेरंट्सूय आहा वांगडा, तेजो डॅड आहा त्या वांगडा.
आता सद्याक पावसांतल्यान त्या सायडीक हांगासर गाड्याचेर रावला भिजपाक जायना म्हणून, पूण ती ऑलरेडी फूल भिजलेली आहा. सद्याक फर्स्ट हेवी रेन गोंयान आयच्या दिसा पडला आनी सद्याक रोड मातसो स्लिपरी जावं शकता. जेन्ना टू व्हिलर बायक्स बा जेन्ना ब्रेक मारता स्लीप जावन बा पडों शकता. सो बायक्स बा मातशें स्लो चलोवचें आनी आपली सेफ्टी आनी दुसऱ्यांची सेफ्टी पळोवची. जे आमचे गोंयचे शेतकार आहा तांकां लागून हॅप्पीनस पावस पडला म्हणून. आतां तांच्या शेतान काम करपाक तांकां उर्बा येतली आनी पावस पडटा. सद्याक सगळ्याक पावसाक लागून मातयेचो वास येता. सो आनीक 2 जण बायकीर आयिल्ले आहा, नॉन गियर एक्टिवा, आनी तेय भिजलेले आहा. तर पावसान भिजला म्हणून ते आतां जो गाडो हांगासर आमकां दिश्टी पडटा त्या गाडयेच्या शेडान वचोन ते रावतले आनी गरम चाव आनी गरम भजी बा ते घेवन हांगासर खावं शकता जेन्ना म्हणसर पावस थांबना. पूण सद्याक पावस हेवी पडटा, मातसो टायम लागतलो पावसाक थांबपाक लागून. आनी दुसऱ्या सायडीच्यान वारोय मारता. हांव व्हिडिओ जर्नलिस्ट तौसिफ अहमद फ्रॉम गोवन रिपोर्टर न्यूज चॅनल.
लता नार्वेकर. नो रेन इन म्हापसा. सद्याक ओलवा पावस पडटा. थोड्या दिसांनी म्हापसाय पडोंक शकता पावस. सद्याक तरी ओलवा पडटा. हा व्हिडिओ जर्नलिस्ट तौसिफ अहमद फ्रॉम गोवन रिपोर्टर न्यूज चॅनल.